झेडपीक म्हणून आपली बायलेक काडला फुडें. बायलेक समज नाशिल्लो जाल्यार चेडवाक तरी काडटा आसलो. चेडवाक समज नाशिल्लें जाल्यार भावाक, देराक नाल्यार आनीक कोणाक सोयऱ्यांक आपल्या कोणाच्या हाडटले आसलें पंचायती बसयतले आसले. आतां तेच पळयलें ना ते कितले कितले व्हायरल व्हिडिओ जाले ते. BJP खंय कुत्रो बसून बसयल्या. BJP इलेक्शनाक कुत्रो बसून निवडून येतलो खंय. म्हजें नांव राजेश लोटलेकर. मदीं सोशल मिडिया आतां पळयता पळयता एक गजाल कानार पडली, दिश्टी पडली म्हणूं येता की BJPन आपले जिल्हा पंचायतीचे सदस्य म्हणजे जाहीर केले. खंय खंय कोण कोण इलेक्शन लडोवपाचो आसा जिल्हा पंचायत तेंची नांवां जाहीर केलीं. आमच्या रेईस मागूस जिल्हा पंचायतीन रेश्मा संदीप बांदोडकर हेचें नांव जाहीर जालां. ती इतलीं वर्सां जवळ जवळ 4 वर्सां म्हणूं येता पंचायतीची सरपंच आसा. जी 4 वर्सां गेल्या तातूंत एका ग्रामसभेक ती बायल केन्नाच उलोवंक ना. कसल्याच प्रश्नाचेर जाप दिवंक ना लोकांच्या. फक्त जाप दिता फक्त सेक्रेटरी नाजाल्यार उपसरपंच. ही कसलेच एका पंचायतीन जाप दिना. येता फक्त बसता. केन्ना केन्ना तिजो सद्या आसा पळय ZP घोव तो येवन थंय बसता तिच्या म्हऱ्यांत केन्ना ग्रामसभा आसता पळय तेन्ना. पूण तेच्या तोंडांतल्यान एक कितें उतर कोणाचे जाप दितलो म्हणून कोणाच्या प्रश्नांचे जाप दितलो म्हणून उतर येना. ही आतां BJPन हिजें नांव फुडें काडलां. आतां सद्या पिल्यान मार्रा पंचायतीन जी सरपंच आहा तिजें नांव ZPक जाहीर जालां. जी पंचायतीनूच समज कांयच कामां सारकीं लोकांची करूंक जायना, करिना आनी कोण प्रश्न विचारता ग्रामसभेक तेजी उत्तरां दिवंक जायना. ती ZP BJPन हाडून कितें करतली, कसले दिवे लायतली. आनी हें BJPचें फॅमिली राज. पंचायतीन सद्या कितें चल्लां ह्या पिल्यान मार्राच्या पयलीं आतां ZP आसा पळय तो पयलीं सरपंच जालो. 99 सान पंच तो मागीर सरपंच मेरेन तो उरलो. आनी जेन्ना जेन्ना बायलेचो हांगा रिजल्ट जातालो बायलेचो रिजल्ट तेन्ना तो आपले बायलेक सद्या पळय नांव काडलां पळय BJPन रेश्मा संदीप बांदोडकर ते बायलेक तेणें बसयल्या. 2-3 ना जेन्ना लेडी व्हड जाला पळय तेन्ना बायलेक बसयल्या आनी बायल आयल्याय बी. आनी आतां हेज्या फुडें आतां हो सद्या लेडीज हे जाला रिजर्व म्हणटकच तेका कळ्ळें आतां आपल्याक परतो चान्स मेळचो ना ZPक म्हणून आपली बायलेक काडला फुडें. बायलेक समज नाशिल्लो जाल्यार चेडवाक तरी काडटा आसलो. चेडवाक समज नाशिल्लें जाल्यार भावाक, देराक नाल्यार आनीक कोणाक सोयऱ्यांक आपल्या कोणाच्या हाडटले आसलें पंचायती बसयतले आसले. आतां तेच पळयलें ना ते कितले कितले व्हायरल व्हिडिओ जाले ते. BJP खंय कुत्रो बसून बसयल्या. BJP इलेक्शनाक कुत्रो बसून निवडून येतलो खंय. आतां कितें केलां आपली फॅमिली राज केल्या. आतां ही कसले दिवे लायतले कोण जाणा BJPचे. आनी BJPन हाडटा हे सगळे फॅमिली राज कसले दिवे लायतले फुडें खबर ना. पळोवया. देव बरें करूं.